सात्तीसाव्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याचे फाटभुंयेर अंडर सेक्रेटरीन म्हत्वाचो आदेश काडला. बिरेस्तारा सगळीं सरकारी कार्यालयां एका उपरांत बंद दवरतले. येरादारीचो प्रश्न निर्माण जावचो न्हय ही गजाल मतीन दवरून हो निर्णय घेतला. हे विशींचो आदेश जारी केला. राष्ट्रीय खेळां सर्तीचे फाटभुंयेर आयज एक म्हत्वाची अपडेट सामकार आयल्या, ती म्हटल्यार फाल्यां राष्ट्रीय खेळां सर्तीचे ऑफिशियल उक्तावण जातलें आनी उक्तावण सुवाळ्याक नरेंद्र मोदी जे देशाचे पीएम आहात ते येवपाचे आहा. हे फाटभुंयेर अंडर सेक्रेटरीन एक म्हत्वाचो आदेश जारी केला, तो म्हटल्यार फाल्यां एकांक सगळीं जी सरकारी कार्यालयां आहात ती बंद जातली. कित्याक तर ट्रॅफिकाचें मॅनेजमेंट करपा खातीर ही सरकारी कार्यालयां एकांक बंद जातली आनी ट्रॅफीक रस्त्यार सुरळीत उरपा खातीर हो आदेश जारी केला. प्रधानमंत्री येता म्हणटकीर लोक उक्तावण सुवाळ्याक गर्दी करतले, तेच प्रमाण सरकारी कार्यालयांचे जे अधिकारी आहात, जे ऑफिसांनी गाडयो घेवन वयतात, ताचे खातीर ते सांजे वेळार जे सुटल्या उपरांत ट्रॅफीक जावं नये हाचे खातीर हो आदेश जारी केला आनी ही आसा आजच्या दिसांतली एक म्हत्वाची अपडेट.